नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयची मुख्य खबर. पुराण प्रसिद्ध गोकर्ण श्री महाबळेश्वर देवस्थानाची कार्यकारी मंडळाची निवड. कारवार. गोकर्ण पुराण प्रसिद्ध श्री महाबळेश्वर देवस्थानाची कार्यकारी देखभाल करच्या समितीक रामचंद्रपुराच्या मठाकडेन परत घ्या असो आदेश सुप्रीम कोर्टान निवृत्त न्यायाधीश BN श्रीकृष्ण नेतृत्वाच्या समितीक दिलो. पहिली या देवस्थानची ट्रस्टी VD दीक्षित हे मी देखभाल पळयताले. 2004 सालात तेमगेल निधनानंतर तेमगेल पूत भालचंद्र दीक्षित तेम पळू लागले. जाल्यार 2008 वर्सात मे महिन्यात होसानगरचे रामचंद्रापूर मठातर्फेन हे देवस्थान अनादी कालापासून आमगेलेच आशिल्ले. आता या देवळाचे आमकां कार्यकारी देखभाल करची परवानगी दिवची अशी सरकारान विनंती केली. 2008 ऑगस्ट 14च्या सरकारान या विनंती अर्जे प्रमाणे तेन्नाचो राज्याचो मुख्यमंत्री श्री BS येडियुरप्पा नेतृत्वाच्या सरकारान रामचंद्रापूर मठाक हस्तांतर केले. ह्या हस्तांतराक विरोध करून भालचंद्र दीक्षित आणि इतर सगळ्यान उच्च न्यायालयात सार्वजनिक हितासक्तीची अर्जी घायली. 10 वर्साच्या कालांतरान 2018 सालात उच्च न्यायालयाच्या विभागीय पिठान रामचंद्रापूर मठाविरुद्ध निकाल देऊन सुप्रीम कोर्ट निवृत्त न्यायाधीश BN कृष्णा हेमगेल नेतृत्वान देवस्थानचे कार्यकारी पळोवची समिती रचया म्हूण सरकाराक सुचयले. जाल्यार या निर्णयाविरुद्ध रामचंद्रपूर मठाचे सुप्रीम कोर्टात परत गेले. तेन्ना कोर्टात यथास्थिती दवरा असो आदेश दिलो. पण रामचंद्रापूर मठा कडेन कार्यकारी भार येयलो. जाल्यार ह्या प्रकरणाच्या अर्जेचो विचारणा करून न्याय राखून दवन BN श्रीकृष्ण नेतृत्वाच्या समितीन गोकर्ण श्री महाबळेश्वर देवस्थानाच्या कार्यकारी मंडळाची निवड करची असो आदेश दिला. या निर्णयाक सुप्रीम कोर्टाचा आदेशाचो आम्ही गौरव करतात असे ರಾಮಚಂದ್ರಾಪುರ ಮಠಾಚೆ ಶ್ರೀ ರಾಘವೇಶ್ವರ ಭಾರತಿ ಹೆಮಿ ಸಾಂಗ್ಲೆ. ಒಂದು ಸಾರ್ವಜನಿಕ ದೇವಾಲಯ ಅಂತ ಹೇಳುವಂತ ಮತ್ತು ಹಿಂದಿನ ಸರ್ಕಾರ ನಡೆಯನ್ನ ತಪ್ಪು ಅಂತ ಹೇಳುವಂತ ಒಂದು ಆದೇಶವನ್ನು ಹೈಕೋರ್ಟ್ ನೀಡಿತ್ತು. ಅದನ್ನು ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟಲ್ಲಿ ರಾಮಚಂದ್ರಾಪುರ ಮಠ ಪ್ರಶ್ನಿಸಿತ್ತು. ಅದಕ್ಕೆ ತಾತ್ಕಾಲ ತಡೆಯನ್ನು ನೀಡಬೇಕಂತ ಕೇಳ್ಕೊಂಡಿತ್ತು. ಅದನ್ನು ಅಡ್ಮಿಟ್ ಸ್ಟೇಜಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಅದನ್ನು ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಹೈಕೋರ್ಟ್ ನಡೆಯನ್ನು ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿದಿರುವಂಥ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ ಇದೊಂದು ದೊಡ್ಡ ಗೋಕರ್ಣಕ್ಕಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಇದು ನಾಡಿಗೆ ಆದಂಥ ಒಂದು ಜಯ. ಯಾಕಂದರೆ ವಿಶಿಷ್ಟವಾಗಿ ಸ್ಪರ್ಶ ಇರುವ ಜಗತ್ತಿನ ಏಕೈಕ ಆತ್ಮಲಿಂಗ ಇರುವಂಥದ್ದು ಗೋಕರ್ಣದಲ್ಲಿ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಗೋಕರ್ಣಸ್ಥರದಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಇದು गरीब महिलेक न्याय मिळवून दिवचो भरोसो रुपाली नाईक. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कारवार तालुक्यात बिणगाच्या कारखान्यात दिसमजुरी काम करून पोट भरचो बिणगा सीतानगर निवासी संगया हेमका VRS घेवसाठी तेमका फक्त 70,000 रुपये मेळटले असे कारखान्याच्या संबंधित अधिकारी सांगले. जाल्यार तेजे बरोबर काम करतल्याक बाकीच्याक VRS घेतल्याक 3 लाख रुपये मेळटले असे सांगले. जाल्यार आपल्याला कुटुंब पुढे कशे हो विचार तेका लागलो. तेगेल धर्मपत्नी आपल्या दोन्ही लहान भुरग्याक घेऊन कारवार अंकोला शासकी रुपाली नाईक हेमका एक सभेत मेळन आपली व्यथा मांडली आणि या अन्यायाबद्दल दुःख गळयली. शासकीन संबंधित अधिकाऱ्याक संपर्क करचो प्रयत्न केलो पण संपर्क जाऊ शकल ना. तेन्ना तेगेली व्यथा दुःख पळोवन शासकीन न्याय दिता असो भरवस दिलो. त्यावेळार सगळ्याले मन करुणेन भन येयले. शासकील्या या कार्याक सगळ्यान सभेत कौतुक केले. कोरोना गंभीरपणान घेऊ जाय. देशात कोरोनाची लागण खूप झपाट्यान वाढत असून सरकारान घायिल्ले निर्बंध सगळ्यान पाळू जाय. मास्क, सामाजिक अंतर वापरू जाय. तशेंच आजपर्यंत 60 वर्सां वयले आणि 45 वर्सां वयले कोविड लसिका दिताले. पण आता फुडल्या 1 मेच्यान 18 वर्सां वयल्या सगळ्याक कोविड लसिका दितले अशें सरकारान निर्धार केला. हे आतापर्यंत तिसरे वेळा विस्तारित केल्ले कोविड लसिकाची यादी आसा. राज्यात लॉकडाऊनाचो वेळ काळ अजूनही निश्चित केला ना, तरी लॉकडाऊनाचो संभव कमी आसा. पण कोविडाचे निर्बंध खूप लागू जातले. प्रत्येकट्यान कोविड गंभीरपणान घेऊ जाय अशें सरकारान सावध केला. माजी शासक दिवंगत वसंत अस्नोटीकर हेमगेले खुनाच्या आरोपीक जीवावधी शिक्षा. कारवार. कारवार जोयडा विधानसभा क्षेत्राचे शासक जावन आशिल्ले दिवंगत वसंत अस्नोटीकर हेमका 19 फेब्रुवारी 2000 सालात कारवारच्या दैवज्ञ भवनात तेमगेल्या चलिल्ल्या लग्नाच्या रिसेप्शन समारंभाच्या वेळार पिस्तुलाची गुळी घालून हत्या केल्ले बद्दल मुंबईचो शार्प शूटर संजय मोहिते हेमका शिर्शीच्या जिल्हा सत्र न्यायालयान जीवावधी शिक्षा आणि 68,000 रुपये दंड असो निकाल दिला. या प्रकरणात अनेक आरोपी आशिल्ले. दिलीप नाईक हेमगेली 2004 साला हत्या जाली. बाकीचे अंतोनिया हेमका मुंबई पोलिसांन एन्काउंटर केले. या प्रकरणाचा तपास अपराध विभाग CID हेमी
सरकाराक दोषारोपण पट्टी हजर केल्ली. सरकारी तर्फेन वकील सुनंदा मडिवाळ हेमी वाद मांडलो. कितल्याशा वर्सान ह्या प्रकरणाचो निकाल लागून संजय मोहिते हेमकां जिवावधी शिक्षा जाली म्हण अस्नोटीकर अभिमानी संघान न्याय मेळ्ळो म्हूण न्यायदेवतेले आभार मानलात.